हॅलो फ्रेंड्स, कशी आहे सगळी? आयज आमी रेच्याद मसालो करप. तें करपाक आमकां मीठ, जिरें, कालाफुरां, फूल, दगडफूल, हळदी पिठो, तिकी, लसूण, उदो, साकर, पियाव, मिरसांग्यो, सुकी कोथमीर, आमसाणी आनी विनेगर जाय. तें आमी सगळें न्ही मिक्सरान घालया आनी सगळें न्ही एक एक पावटी वांटया. जरी तर तुमकां न्ही मातशें मिरसांगे पीठ तीख बी जावं न्ही जाल्यार तर मिरसांग मातशें सुबेज घालूंक जाता ओ मिरयां घालूंक जाता. आनी आंबट जाय जाल्यार इल्ली विनाग्र सुबेज घालाय. सो आतां हांवें तें सगळें घाता. तिकी घायल्या, लवंग घायलां, जिरें, लसूण, आतां मिरसांग घाता, हळदी पीठ घायलां. आनी आतां तो वांटयता मसाला न्ही. चिकना देखून घालूंक जाता, रेड चिकन कोत्ताय चोय तेका, पूण बरो लागता. सगळीं घाता चिकना मसाला हांव मागीर आनी दाखयता. मातशें थोडें कितें ऍड करूं जाय, सो तें मागीर सांगता. आतां तो न्ही हांव वांटयता. आनी कोणाको जर रांदून ना कोण अशें करून फ्लॅटान बी रावताय न्ही तेमी हेचेर कायली चिल्लें तेल घालून मागीर फ्राय कराय पिया. आतां तो हांव वांटयता. आजचो मुगे मसालो न्ही वांटून जालो. तुमकां मुगे विडियो लायक जाय जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय. बाय.